सर गोंयान के.सी. वेणुगोपाल आयिल्ले आनी तुमी तांकां मेळ्ळा 1-to-1 मीट जाल्ली आनी तुमची तांच्या वांगडा 1-to-1 मीट जाला. कितें उलोवप जाल्लें आहा? आमचें राज्य माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान कशे रितीन चलयलां हें आज सगळ्या गोंयकारांक खबर आहा. म्हणजे कशें हें बॅड गव्हर्नन्स हाका लागून सगळे बिझनसमॅन्स, सामान्य जनता, आमचे बहुजन समाजाचे लोक, मायनॉरिटी समाजाचे लोक, जो सादो मनीस, गरीब मनीस जे रितीन एक बारीक धंदो करपाक सोदता ताका धंद्यान कशी हर्डल धाडिल्ली आसा हें सगळ्यांक खबर आहा. सो इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट की प्रमोद सावंत गव्हर्मेंट हो घरा वचपाची गरज आहा. सो त्या संदर्भान म्हाका दिसता आयच्या दिसा हें जर घडोवन हाडपाक जाय जाल्यार हें काँग्रेस पार्टीच्याच भोवती सगळ्या लोकांनी एकठांय जावन हो विशय फुडें व्हरचो पडटलो. सो रिगार्डींग दीस सगळे 40 मतदारसंघा बद्दल आमचें बरें डिस्कशन जालें. देर वॉज अ गूड हेल्दी डिस्कशन. आनी म्हाका दिसता म्हज्या सारकिल्ले जे इंडिपेंडंट इंडिविज्युअल्स आसा हू आर नॉट कनेक्टेड टू एनी पॉलिटिकल पार्टी रायट नाव, सगळ्यांनी काँग्रेस पार्टीक तेंको दिवपाची आतां गरज आसा प्रमोद सावंताक घरा धाडपा खातीर. ए.आय.सी.चे ते लिडर जावन आनी हांगाचे गोंयचे ते इन्चार्जूय आहा. सो फ्रुटफूल आसली तुमची मिटींग? डेफिनेटली फ्रुटफूल जाली. म्हणजे कांय गोश्टी ज्यो करपाक जाय, जशें हांवें म्हणलें 40 मतदारसंघांनी कितें करपाक जाय ताचेर एक बऱ्या रितीन डिस्कशन जालें. एक बरो टायम तांच्यांनी म्हाका दिलो आनी एक हेल्दी डिस्कशन आनी एक फुडें काम कशें आतां करपाक जाय आयच्या निवडणुकी पर्यंत ताचेर एक बरे रितीन आमचें डिस्कशन जाल्लें आसा. फाटीं तुमचे काँग्रेस लिडरा वांगडा प्रेजिडेंटा वांगडा उलोवप जाल्लें काँग्रेस टिकेटीक लागून. के.सी. वेणुगोपाला वांगडा तुमी कितें टिकेटीच्या संदर्भान वा कितें उलयलां? चान्स मेळ्ळो तुमकां उलोवपाक? पळय, हांव परत परत सांगत आसा की हांव ताळगांव मतदारसंघाचो. हांवें ऑलरेडी हांगा 2 निवडणुकी लडयल्या आनी जिखपा खातीर ज्यो कितें गोश्टी करपाक जाय तितक्योय करपाची म्हजी तयारी आसा. म्हजें ताळगांवच्या प्रत्येक मतदारा कडेन वचपाचें, आतां घरा वचपाचें काम चालू जाल्लें आसा. ताळगांवचो मतदार जें कितें म्हाका कर म्हणटलो तें म्हजे कडल्यान करप वतलें. म्हाका जर मतदारांनी सांगलें की तूं कंटेस्ट करनाका आनी कोणाक फुडें काडया, म्हजी ती तयारी आसा. आनी एक बरो जर कॅन्डिडेट तयार जाता डेफिनेटली ताका सपोर्ट करपाची म्हजी तयारी आसा. एक मिशन, एक सिंगल मिशन म्हाका दिसता सगळ्या गोंयकारांचें आसूंक जाय. आपलो पर्सनल स्वार्थ सगळो सायडीक दवरून प्रमोद सावंताचें भ्रश्ट सरकार जातून सगळ्या सामान्य गोंयकारांक त्रास जाल्ले आसा तांकां घरा धाडपाची गरज आसा. सो ताच्या खातीर सगळ्या गोंयकारांनी अंडर वन प्लॅटफॉर्म लेड बाय काँग्रेस पार्टी हाचेर येवपाची गरज आसा. सो तुमकां कित्याक दिसता काँग्रेसानूच येवपाक जाय? इतर पक्षय आहा न्हू? पळय, काँग्रेसीचो जो वोट शेअर आसा आनी काँग्रेसीचें जें प्रेझन्स आसा तें आनीक कोणूच मॅच करपाक शकना. सो हें सामकें क्लियर आसा, क्लियर कट. सो यू कॅनॉट टेक स्मॉल 5 पार्टीज जांचो 3% आनी 5% वोट शेअर आसा आनी एक्सपेक्ट दॅट यू वील गेट अ मॅसीव चेंज. आनी 2012 जशें आमचे कडेन मनोहरभाई पर्रीकर आशिल्ले, असो लिडरूय आज खंय तरी गोंयांत मिसींग आसा. जाच्या भोंवतणी आमी एक अशी, ज्या लिडराच्या भोंवतणी अशी एक आमी एक कितें फौज उबी करूंक शकता. सो डेफिनेटली एक कलेक्टीव आनी स्ट्रॉंगस्ट आज ऑप्शन जें आसा हें काँग्रेस पार्टीचें आसा. आनी इट्स अ क्लीन काँग्रेस. प्लीज अंडरस्टँड द डिफरन्स बिटवीन दीस काँग्रेस एंड द काँग्रेस ऑफ 2012. This is a clean Congress where the leader, Dr. Pramod Sawant, along with his cabinet colleagues, they have all those people who were there in the ministry in 2012, who was ousted at that point of time by मनोहरभाई पर्रीकर. सो हांकां सगळ्यांक परत घरा धाडपाची गरज आसा आनी बरे लोक आज काँग्रेसीन उरिल्ले आसा तांकां घेवन म्हाका दिसता काम करपाची गरज आसा. सो जेन्ना जेन्ना दत्ता प्रसादाचें नांव येता, बी.जे.पीचो रेफरन्स आपुणूच जॉयन जाता. तुमकां कितें दिसता हाचेर? पळय, हांवें पार्टी खातीर म्हजें सगळें यूथ दिल्लें आसा आनी अजुनूय हांव तुमकां परत सांगता की ऑल्दो आय एम नॉट अ मेंबर ऑफ द पार्टी, आय शेअर व्हेरी हाय रिगार्ड्स फॉर ऑल द लिडर्स ऑफ भारतीय जनता पार्टी, द ऑनरेबल प्रेसिडेंट, द वायस प्रेसिडेंट्स, द ट्रेजरर्स आनी सगळे आमचे कार्यकर्ते रायट फ्रॉम युवा मोर्चा, म्हज्यो भयणी इन द महिला मोर्चा आनी एवरीबडी. आय शेअर व्हेरी हाय रिगार्ड्स आनी दॅट वील नेवर स्टॉप मी
इवन फाल्यां गरज पडली की आय हॅव टू जॉइन एनी अदर पॉलिटिकल पार्टी, माय रिस्पेक्ट फॉर ऑल द भारतीय जनता पार्टी केडर वील नेवर कम डाऊन. जशें तुवें सांगलें पळय हेच तुमकां मार बसता तुमच्या पॉलिटिकल करियरान. ना म्हाका तो पडिल्लें ना. दत्तप्रसाद नायकाची 2 तोंडां ना. प्लीज बी व्हेरी क्लियर ऑन दॅट. म्हाका म्हजे कडेन 2 तोंडां ना. हांव फाल्यां काँग्रेस पार्टी कडेन जर एसोसिएट जालो आनी हांव तांच्या पार्टीन जॉयन सुद्दां जालो, आय विल बी कंप्लिटली कमिटेड टू काँग्रेस पार्टी. हांव खंयच्या देवळान वचून किंवा आमचे बांबोळे फुर्सा कडेन वचून कांय हेंय करचो ना, जशें नाटक फाटल्या हाका जालें. म्हजेर लोकांनी विश्वास दवरचो. आय एम अ कमिटेड पर्सन. एकदां हांवें उतर दिलें की आय एम वीथ काँग्रेस, आय वील बी होल हार्टेडली वीथ काँग्रेस. आनी आज गरज आसा गोंयच्या फुडारा खातीर की प्रमोद सावंत सरकाराक घरा धाडपा खातीर काँग्रेसी फाटल्यान सगळ्यांनी रावपाची गरज आसा. इट नीड नॉट बी जॉयनिंग काँग्रेस. परतूय एकदां हांव तुका सांगता, एज एन इंडिपेंडंट इंडिविज्युअल आय कॅन डेफिनेटली वर्क फॉर ईच अँड एवरी काँग्रेस कॅन्डिडेट अक्रॉस ऑल 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीज इन गोवा. जशें तुमी म्हणटा काँग्रेसाक जॉयन जावपाक तुमी एसोसिएट जावपाक सुद्दां रेडी आहा. तर फुडें ते कशें जातले आजुनूय काय ताचेर क्लियरिटी ना. पूण गोंयचो सगळ्यान टॉल लिडराचे फोटो तुमच्या ऑफिसान आजुनूय दिश्टी पडटा आनी मोदी वांगडाय फोटो दिश्टी पडटा तुमच्या ऑफिसान. ताचेर तुमी कशें पळयता जेन्ना तुमी काँग्रेसा वांगडा फुडें वचपाक पळयता पॉलिटिकली? पळय, दत्तप्रसाद नायक आज जें कितें राजकीय हातून आसा तें विदावट मनोहर पर्रीकर केन्नाच आसपाचो नाशिल्लो. मनोहरभाई पर्रीकरान म्हाका बाबूश मोन्सेराताच्या अगेन्स्ट लडपाक हांगा तालिगांवान हाडिल्लो आनी आजूय बीन हांव तेंच करपाक हांगा फुडें सरला. म्हजें धोरण चेंज जावना. पार्टीच्यो गरजो वेगवेगळ्यो आसतल्यो, तांकां सरकार फॉर्म करपाक जाय आनी कितेंय आसतलें, बट म्हजें जें धोरण आसा टू फायट अगेन्स्ट द करप्ट, आनी तेच करप्ट आज भारतीय जनता पार्टीन सत्तेर आसा. सो हांकां घरा धाडप हें म्हाका मनोहरभाई पर्रीकरान 2010 पासून 2010 डिसेंबरान हांव भारतीय जनता पार्टी जॉयन जाला तेन्ना पासून 2012चे सगळें इलेक्शन बरें मार्गदर्शन म्हजें केल्लें आसा आनी तेंच धोरण आतां फुडें व्हरपाची गरज आसा. मनोहरभाईचे जे मानपी लोक आसा गोंयभर तांच्यांनी म्हाका दिसता आज हीच भुमिका घेवपाक जाय आनी हें भ्रश्ट प्रमोद सावंत सरकाराक घरा धाडपाक जाय. सो तुमकां आणखी एक क्वेश्चन विचारता. एक तुमचें घर हांगाच आनी तुमचें ऑफिस आहा आनी भायर तुमचो पोस्टर आहा तुमचो आनी मिसेसीचो. तो पोस्टर सदांच चकाचक आसा, केन्ना डल दिसना. ताजेर तुमकां कितें सांगता दिसता की एवरी टायम आतां कोणी पास ऑन जाय दिसता तो पोस्टर. थोड्या पार्टींचो पोस्टर डल जाता, तुमचो केन्नाच तसो दिसोंक ना. पळय, आमकां ताळगांवच्या लोकांचो आशिर्वाद आसा. ताळगांवचो मतदार किंवा कोणूय गोंयकार म्हज्या दारान जेन्ना येता म्हजें दार सदांच तांकां उगडें आसता आनी प्रोबब्ली तांच्या आशिर्वादानूच तो चकाचक आसता. वी हॅव हॅड लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स इन द लास्ट 15 days बिकॉज वी आर फायटींग अ टफ ओपोनंट. सो प्रोबब्ली राजकीय आमकां यश मेळना जाल्यार सुद्दां आमकां बऱ्या रितीन लोक प्रतिसाद दिता आनी डेफिनेटली लोकांचो आशिर्वाद आमचे कडेन आसा. सर आमी खुबश्या जाग्याचेर पळयलें जें भवन म्हणून नांव आसता गव्हर्मेंटाचें हेका आसता आनी तुमच्या बिल्डिंगेचें नांव रुद्रा भवन. ताजेर कशें? हय, रुद्र म्हणजे आमचो देव रुद्रेश्वर जें हरवळ्या देवस्थान आसा, आमच्या समाजाचें देवस्थान तें मंडरी समाजाचें. आमचे हायस्ट रिगार्ड्स म्हजे वडील लेट श्री मधुकर नायक हे आमच्या समाजाचे अध्यक्ष आशिल्ले आनी आमच्या देवस्थानान खूब एक्टीव आशिल्ले. सो फक्त म्हजें हेंच न्ही, म्हजी जी परवरी बिल्डींग आसा दॅट इज रुद्र एनक्लेव. आमचें जें घर आसा मूळ घर मडकय दॅट इज रुद्र निवास आनी म्हज्या चल्याचें नांव रुद्र. सो एक आमकां खूब मोठे धार्मीक विशय रुद्र आनी देव रुद्रेश्वराच्या हातून आसा. सो जेन्ना तुमी म्हणटा 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचून तुमी काम करपाक रेडी आहा काँग्रेसाक, एसोसिएट जावन ना जावन तुमी रेडी आहा काँग्रेसाक काम करपाक लागून. आतां गोंयचें इलेक्शन येवपाचें 2027 इलेक्शन 2026 जातलेशें दिसता जशें पार्ट्यो फुडें वयता. तुमकां कशें दिसता ओवरऑल सिनारियो इन गोवा इलेक्शनाक? पळय, कितें आसा, ऑपोजिशनाचें काम आसता सदांच सरकाराचो फेलियर योग्य रितीन दाखोवन दिवपाचो आनी योग्य टायमार लोकांचें जें मत आसा तें घेवपाचें. आनी गोंयकारांनी म्हाका दिसता फाटल्या 5 वर्सांक खूब भोगिल्लें आसा. म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचो जो बरो काळ आशिल्लो तो 2012 ते 2019 पर्यंत हाच्या दरम्यान आमकां बरो करून पळोवपाक मेळ्ळो. माननीय आमचे तेन्नाचे मुख्यमंत्री स्वर्गीय मनोहरभाई पर्रीकर आनी तशेंच आमचे लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर हांच्या रुपान बऱ्यो स्किमी आयल्यो, बऱ्यो गोश्टी आमकां पळोवपाक मेळ्ळ्यो. सो आतां फक्त म्हाका दिसता फसवणूक चल्ल्या. खंयचोय प्रोजेक्ट जर एक हाडटलो
जाल्यार तो योग्य रितीन कसो हाडून इम्प्लिमेंट करप हें इतकें सिंपल ह्या मुख्यमंत्र्या कडेन जायना. आतां IITचोच विशय आमी पळयलो, 39A विशय आमी पळयलो. सो जे कितें प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता, चिमलाचो आमी विशय पळयलो. म्हणजे लोकांक कॉन्फिडन्सान ना घेता आनी कॉर्पोरेट लॉबी हाजो इंट्रस्ट पयलीं दवरप, लोकांचो इंट्रस्ट जो आसा तो सायडीक करून दवरप हें प्रमोद सावंताचें चल्लां. म्हणजे कॉर्पोरेट लॉबीचो जो इंट्रस्ट आमी म्हणटा तो कित्याक पळोवप वता तें बीन सगळ्यांक खबर आसा. खंय तरी कितें तरी अंडर टेबल डिलिंग्स आसता म्हणून कॉर्पोरेट लॉबीक पयलीं प्रेफरन्स दिल्लें वता, लोकांक मागीर विचारप वता. सो IITचो सिंपल विशय आसा, आमचे सगळे मडकयच्या लोकांक, आमचे सगळे प्रियोच्या लोकांक, फोंडेच्या लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन थंय सगळें तांचे कडेन उलोवन म्हाका दिसता हो विशय वेवस्थीत सुटावो करूंक जातालो. तांकां जी एरिया भायर दवरिल्ली जाय थंयची ती भायर दवरूंक जाताली. तशेंच चिमला येदो व्हडलो जो मॉल हाडूंक सोदताले, स्थानीक लोकांक घेवन पयलीं तांच्यो कितें ग्रिवियन्सीस आसा ह्यो सारक्यो अंडरस्टँड जावनूच सगळ्यो जो विशय आसा ते करूंक वताले. मोपा एअरपोर्टाचो विशय आमी पळयलो, येदो व्हडलो एअरपोर्ट हाडलो. एअरपोर्ट हाडला कित्याक? पॅसेंजरांक बरी सोय मेळपा खातीर, स्थानीक लोकांक त्रास करपा खातीर न्ही. थंय कितें कितें बाकीचे धंदे हाडून जो मनीस पेडणेकार किंवा गोंयकार आपलें पोट भरता ताज्या पोटार आड येवपा खातीर मोपा एअरपोर्ट हाडूंक नाशिल्लो. GMRचें काम बऱ्यो फ्लायट सर्विसीस दिवपाच्यो, लोकांच्या धंद्याचेर आड येवपाचें काम GMR कडल्यान करप वता. आनी ताका मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत सगळे रूल बीन तोडून जाय ती परमिशन्स दिता. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी ज्यो आसा प्रमोद सावंताच्यो ह्यो चुकीच्यो आसा. हाज्या खातीरूच म्हज्या सारकिल्ल्या एका इंडिविज्युअलाचो डायरेक्ट विरोध आसा. आनी जशें हांवें म्हणलें तशें त्या खातीर डेफिनेटली गव्हर्मेंट चेंज जावपाक जाय. सो जशें लोकांक दिसता तुमी BJPक कनेक्ट जाले तो एक रॉंग स्टेप. मागीर तुमचो दुसरो रॉंग स्टेप लोकांक दिसता की तुमी उत्पल परिकरा वांगडा CCPच्या इलेक्शनाक रावले. उत्पल परिकराचो स्टँड क्लियर नासलो, तो BJPन आहा वा काँग्रेसीन आहा, खंयच्या पार्टीन आहा, ताणें आजून ते डिस्क्लोज करूंक ना. पूण तो केन्ना केन्ना BJPक सपोर्टूय करता, केन्ना केन्ना BJPक ओपोजूय करता. ताचो मार तुमकां कितको बसला? पळय, डेफिनेटली मार बसूंक ना. उत्पला सारकिल्लो बरो कॅन्डिडेट पणजेकारांक मेळपाक शकना. एटलिस्ट दॅट इज माय इंडिविज्युअल व्यू. आतां मार बसपाचो किंवा ना बसपाचो हातूंत प्रश्नूच येना. कित्याक तो आपलें काम पणजे मतदारसंघान करता, हांव म्हजें काम ताळगांव मतदारसंघान करता. बोथ आर डिफरंट कॉन्स्टिट्युएन्सीज आनी बोथ ऑफ अस आर फ्री टू टेक वॉट एवर डिसिजन्स वी वॉन्ट इन द कमिंग इलेक्शन्स. आतां जशें तुवें म्हणलें CCP जो आसा विशय, CCPक फक्त उत्पल न्ही, आमी सगळ्यांनीच एकठांय जावन मतां डिवायड जावची न्ही म्हणून एक प्रयत्न केल्लो. बट एक मोठ्या प्रमाणान गव्हर्मेंट मशिनरी आनी सगळें आमच्या अगेन्स्ट यूज करप चल्लें. म्हणून कदाचित आमकां CCPक यश आयलो ना. बट पळोवंक वचत जाल्यार आमचो जो वोट शेअर आशिल्लो पयलीं तो तितकोच आसा. आनी फाटले खेपे एक सगळ्या गोंयकारांनी पयलीं समजून घेवचें, बाबुशाचे 26 कॉर्पोरेटर आशिल्ले. आतां ताचो एक कॉर्पोरेटर वाडला, 27. म्हणजे आमचे 4 आशिल्ले ते 3 जाले. आनी ताचे 26 कॉर्पोरेटर आसतना तो पणज्यान फक्त 6,700 मतांचेर उरलो. आनी तो फक्त 713 मतांनी उत्पलाच्या अगेन्स्ट इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट हाज्या अगेन्स्ट जिखिल्लो आसा. आनी तशेंच ताळगांव मतदारसंघान ताची घरकान्न जी आतां आमदार आसा तिका फक्त 10,000 मतां पडिल्लीं आसा, 12,000 मतां पडूंक ना. आनी जो टोनी बाब तेन्ना राविल्लो काँग्रेस टिकेटीचेर ताणें 8,000 काडून, जशें हांवें म्हणलें तशें सगळ्यांनी एकठांय येवपाची गरज आसा. ही प्युअरली ह्या खातीर की काँग्रेस कॅन्डिडेटाक टोनी रॉड्रिक्साक उडयला. आम आदमी पार्टी कॅन्डिडेट जाणें 2,600 मतां काडलीं आनी RG कॅन्डिडेट जाणें 1,600 मतां काडलीं. सो 4,200 लोकांक तांकां मोन्सराच नाका आशिल्ले, BJP नाका आशिल्ली. तांच्यांनी ह्या 2 पक्षांक मारून आपलें मत वेस्ट करून BJPक जिखयलें. जेनिफर मोन्सेरात has not won with a 50% vote share. She has won with a 43.5% vote share. सो आतां गरज आसा की सगळे जे पळय ताळगांवचे लोक आसा 57% who have not voted have to vote for the Congress candidate whoever it is. तो फाल्यां जो कोण काँग्रेसचो कॅन्डिडेट आसतलो ताच्या फाटल्यान रावपाची गरज आसा. सर, काँग्रेस ब्लॉकांतल्यान तालिगांवच्यान तुमकां ओपोज जाता टिकेटीक लागून. तुमी म्हणटा तुमी टिकेटीक लागून क्लेम करूंक ना. तशेंच आमकां पळोवपाक मेळटा सुरेंद्र फुट्टाडो CCPन तो हारलो, पूण तोय ट्राय करता काँग्रेस टिकेटीक लागून, थंयच्यान तांकां ओपोज जाता. CCPन जे हारला तांकां टिकेट दिवं नाका म्हणून एक
हें जाला थॉट प्रोसेस. सो तुमी हाजेर कशें पळयता? कितें आसा, टिकेट कोणाक दिवप आनी कोणाक दिवप ना हें म्हाका दिसता काँग्रेस पार्टीचो विशय आसा. ताजेर पूण म्हाका अशें उलोवप मिन्स ना, आतां कितें लोक कितें उलयता तशें आतां तुका हांवें सांगलें जॉनी लिवर येवन आतां स्टेटमेंट करपाक लागल्या कित्याचें कितें. आतां तांचेर हांसप आसता न्ही, तांचेर तुका कितें आनी प्रतिक्रिया दिवपाची. ओके, तशें तुमी जॉनी लिवर म्हणटा, कोणाक तरी तुमी पॉयंट आवट करता, तांकां दिसता की तालिगांवचो इलेक्शन खूब इजी आहा, ते जिखतले म्हणून. तुमकां इतको इजी दिसता तालिगांवचो इलेक्शन? पळय, म्हाका जर इजी दिसतालें जाल्यार आज हांव आमदारूय वचपाचो आनी मंत्री वचपाचो. हांवें ऑलरेडी 2 इलेक्शनां लढल्या आनी फाटलें इलेक्शन हांवें डायरेक्ट काँग्रेस कॅन्डिडेट टोनी रॉड्रिक्साक प्रेसाच्या माध्यमांच्यान सुद्दां सपोर्ट डिक्लेअर केल्लो आसा आनी बाकीची जी ताका कितें मदत जाय ती केल्ली आसा. सो गोंयांत जर आज एक 3 मतदारसंघ आमी काडत वीच आर द टफस्ट इज आफ्टर सत्तरी मडकय इट इज तालिगांव. सो वी आर फायटींग द टफस्ट पॉलिटिशियन्स इन गोवा. इट इज नॉट की बाबा दीस इज एक खंयचे तरी पार्टीचो बालेकिल्लो आनी ते पार्टेक कोणाकूय फातराक सुद्दां उबो केलो जाल्यार तो निवडून येता, अशें ना. आनी आय एम नॉट समवन हू हॅज रन अवे फ्रॉम द बॅटल फील्ड. म्हणजे फाटले 2012 पासून आमची लढाई चालूच आसा. आज कोण तरी तयार जातलो आनी कॉमेडी करपाक लागतलो जाल्यार ताजेर हांसपाचें न्ही, ताजेर आनी कितें प्रतिक्रिया दिवपाची. सो जशें तुमी सांगलां आमकां काँग्रेसीन तुमी एसोसिएट जावपाक पळयता. काँग्रेसीन खूब पयलींच्यान अशें आयकूंक येता की तेंचे 4-5 ग्रूप आहा, सद्याक तेंची फाटी 2 पार्टी जावपाकचे हितून आहा. सो तुमी कशें पळयता आनी हातूनच तुमी कित्याक वचोंक पळयता काँग्रेसीन परत, जेन्ना ते इतले डिवायडेड आसा, ते केन्ना युनायटेड जावपाकूच पळयना? पळय, आतां तो काँग्रेसीचो कितें इंटरनल विशय आसा तो ताजेर म्हाका कांय उलोवपाचो अधिकारूय ना. दॅट इज देआर लुकआवट. बट आज एज अ गोंयकार, फॉरगेट मी एज अ पॉलिटिशियन, एज अ गोंयकार, आमी जेन्ना ओपोजिशन पार्टी म्हणून जेन्ना कोणाकूय जर पळोवपाक वतले हू कॅन चॅलेंज द प्रमोद सावंत गव्हर्मेंट, जाल्यार आमी कोणाक घेवन चॅलेंज करूंक शकता? दिल्लीच्यान कोण तरी येता म्हणून ताका घेवन फुडें वचूंक शकता. वेस्ट बेंगॉलच्यान कोण तरी येता म्हणून ताका घेवन फुडें वचूंक शकता. काय हांगा 1-2 बारीक स्थानीक पार्ट्यो ज्यो आसा ज्योच सारक्यो ना, तांच्या मदींच झगडीं जाल्ल्या, तांकां घेवन फुडें वचूंक शकता. सो उरल्या म्हणटा ती एकूच इंडियन नॅशनल काँग्रेस, जाचो प्रेजिडेंट आसा गिरीश चोडणकर. आनी म्हजें आनी गिरीशाचें पर्सनल रिलेशन आतां पासून न्ही, फाटलीं कितकीशींच वर्सां पासून खूब बरें आसा. ऑल्दो आय हॅव ऑलवेज बीन क्रिटीक ऑफ हिम एज द स्पोक्सपर्सन ऑफ BJP, वी हॅव ऑलवेज शेअर्ड अ व्हेरी गुड रिलेशन्स. आनी इन द इंट्रस्ट ऑफ गोवा, वॉट एवर सपोर्ट आय नीड टू गिव गिरीश चोडणकर, आय वील बी गिवींग इट. अँड आय थिंक ईच अँड एवरी गोवन हॅज टू थिंक इन द सेम वे. आपलो स्वताचो स्वार्थ सायडीक दवरून फाल्यां म्हाका टिकेट मेळ्ळी ना जाल्यार हांव सपोर्ट करचो ना, हो विशय सायडीक दवरून म्हाका दिसता आज गिरीशा फाटल्यान आनी ताजी जी टीम आसा तांच्या फाटल्यान रावपाचें गरजेचें आसा. तुमकां एक क्वेश्चन लास्ट विचारता. गोंयान ओपोजिशन ना म्हणटा खुबशे जाण. सद्या ओपोजिशन पार्टी काँग्रेस आहा आनी ओपोजिशन पार्टी वांगडा येवंक जाय, एलायन्स जावंक जाय म्हणटा. ते एलायन्स केन्ना जावंक पावत ना. इवन एलायन्स जाले सुद्दां जाल्यार ते फ्रेंडली मॅच आनी कोण इंडिपेंडंट दवरता मागीर तो तितून येतलो, हे गजाली आहा. हातून तुमी कशें पळयता आनी हितून सर्वायवल जावप मिन्स कशें? ते न्यू कमर येवपाक पळयता इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाक लागून. पळय कितें आसा, काँग्रेसीचो परफॉर्मन्स आमी ZP इलेक्शनान पळयलो. बऱ्या प्रमाणान तांच्यांनी सावथ गोवा सिट्स काडली आनी नॉर्थाकूय आल्दोना मतदारसंघान, थिवी मतदारसंघान बऱ्या प्रमाणान तांकां रिजल्ट आयलो. बाकीच्या कांय मतदारसंघान तांकां बरो तांचो वोट शेअर येयलो. कालंगूट सारकिल्ल्या मतदारसंघान, शिवोले सारकिल्ल्या मतदारसंघान थोड्या वोट्सांनी तांचो कॅन्डिडेट गेलो. सो अशें न्ही की काँग्रेस इज नोवेर, काँग्रेस इज एवरीवेर. फक्त इफ इट इज चॅनलायज्ड इन द रायट मॅनर, जशें हांवें म्हणलें तशें की बऱ्या रितीन सगळ्यांनी 40 मतदारसंघांनी बऱ्या डायरेक्शनान काम केलें, म्हाका दिसना देर इज नो रिजन वाय देर शुड नॉट बी अ फ्युचर काँग्रेस गव्हर्मेंट. गिरीश चोडणकर म्हणटा 2027 गव्हर्मेंट काँग्रेसीचो जावपाचो आहा म्हणून आनी 5-6 म्हयने उरला म्हणटा. तुका कितें दिसता? डेफिनेटली न्ही, दिसता आनी जावपाक जाय म्हणूनच हांव एसोसिएट जाता न्ही. वाय एम आय गेटिंग एसोसिएटेड विथ द काँग्रेस पार्टी टुडे? टू फॉर्म द गव्हर्मेंट न्ही, टू सेंड दीस करप्ट गव्हर्मेंट होम. तर तुमी खुबशे हितून आमकां क्लॅरिटी दिल्ली आहा. तुमच्या आयडीच्यान तुमच्या लोकांक, तालिगांवच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक आनी ओवरऑल गोंयच्या लोकांक कितें मॅसेज आसतलो एज रिगार्ड्स टू इलेक्शन कमींग अप?
पळय सगळ्यान पयलीं म्हणजे सगळ्यांक हांव विनंती करता की हे खेपे 67% जो ओपोजिशन वोट शेअर आसा हो इंटॅक्ट दवरुया. हो आज कोण तरी आपलो सोयरो रावला किंवा तो आपलो फ्रेंड तो खंयच्याय दुसऱ्या पक्षाचेर रावला म्हणून ताजेर आपली वोट वेस्ट करपाक जायना. वी हॅव टू हॅव द स्ट्रॉंगस्ट पार्टी अवेलेबल टू फायट दीस करप्ट रेजीम ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत. So हातून the strongest option available today is the Congress party, the president of which is Mr. Girish Chodankar, opposition leader जे आमचे युरी आलेमाव आसा, यंग भुरगे आसा आनी असो यंग नेतृत्व म्हाका दिसता आज गोंया खातीर जाय. आनी युरी बरोबर गिरीशा बरोबर गोंयभर आज कितें करपाक जाय तें आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन करपाची गरज आसा. म्हजी तयारी आसा 40 मतदारसंघांनी वचपाची आनी काम करपाची आनी जे रितीन हांव तांकां सहकार्य करूंक शकतलो तातूंत तितकें हांव करतलो आनी सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता की हांकां दोगांयकूय सहकार्य दिवचें. कित्याक आमी पळयता आतां फेसबुका वयल्यान कितें कितें कशें कोणाक डिफेम करप सामकें सोंपें जाल्लें आसा. इंस्टाग्राम आनी हे सगळे सोशल मिडिया हाजे वयल्यान करून एक डिफेमींग चल्लां. सो हाजेर बळी ना पडटा आमी 5 वर्सां कितें भोगलां हे प्रत्येक गोंयकाराक खबर आसा. अशें जें आतां घडलां तें परत घडचें न्ही हाज्या खातीर एक चेंज ही सारकी म्हत्वाची आसा. सो वी हॅव टू सपोर्ट द काँग्रेस पार्टी. इन कमिंग डेज तुम्ही काँग्रेसान एसोसिएट झाले इन कमिंग डेज आणि तुमची जर्नी स्टार्ट जाली काँग्रेसीन जाल्यार तुमी मनोहर पर्रीकराचो फोटो आणि मोदीचो फोटो हांगा जो ऑफिसान आहा ते काडटले? डेफिनेटली नॉट. हांवें तुका परत एकदां सांगलां आमी हांगा शोबाजी करपा खातीर मनोहरबाईचो फोटो हांगा ना. मनोहरबाईचो फोटो मनोहरबाई आमच्या काळजान आसा. सो तो विशय केन्ना निर्माणूच जावचो ना. टील द टायम दत्तप्रसाद नायक इज अलायव्ह मनोहर पर्रीकर वील ऑलवेज बी देर इन माय हार्ट. टुडे वॉट एवर आय एम पॉलिटिकली इज बिकॉज ऑफ मनोहरबाई पर्रीकर. मोदीचो फोटो माननीय पंतप्रधान जे आसा बरे रितीन तांचें काम करप चल्लां. फक्त एकूच वायट दिसता की ज्यो अपेक्षा आशिल्ल्यो की बऱ्या लोकांक घेवन आमचो देश चलयतले राज्य चलयतले आज म्हणजे ज्या लोकांक घेवन चलप चल्लां स्पेशली गोंय हें म्हाका दिसता चुकीचें हो विशय आसा. सो तुमच्याय माध्यमांच्यान म्हजो येदो व्हडलो स्टेटस ना की हांव तांकां कितें सांगूंक सोदतां किंवा शकता. बट माननीय मोदीजीनूय विचार करपाक जाय की ज्या लोकांक घेवन गोंय चलप चल्लां तें म्हाका दिसता चुकीचें आसा.